pritica bavamboinino. Ek pauti koi, ek Europi bondekar, an European tourist, Polandacha desak, ek bondi korungelo. Ani o bondekar, Polandacha desan provas kurtana, ek dis eka rabik, eka gurujik bet diungelo. Ani jenna tia गुरुजीच्या कुडांत तो भितर सरलो तो सारखो थोटाक झालो खूप. त्या कुडान कांयच नासले, एक सुपुल्ले मेज, एक धाकटुले स्टूल आणि थोडी पुस्तकां, इतलेंच आसले. आणि हे पळोवन ह्या भोंवडेकारान त्या गुरुजीक विचारले, खूंय गुरुजी तुझी सगळी फर्निचर खूंय, तुजें सामोण खूंय आसा, तुजी सगळी मुस्तकी खूंय आसा. आणि त्या गुरुजीन खंय त्या भोंवडेकाराचेर दिश घाली आणि विचारले, म्हज्या इश्टा तुजी फर्निचर खंय आसा, तुजे सामोण मुस्तकी खंय आसा. आणि तेन्ना त्या भोंवडेकारान सांगले, खंय गुरुजी म्हजे कडे मुस्तकी ना, फर्निचर ना, कित्याक हांव भोंवडेकार, हांव यात्रा करता, म्हजे लागी कांय सामोण ना, मुस्तकी ना, फर्निचर ना, कित्याक हांव यात्रा करता, प्रवास करता. आणि त्या गुरुजीन त्या भोंवडेकाराक सांगले, खंय हांवूय एक यात्रेकार, हांव ह्या संवसारान म्हजी यात्रा करता. बाबा भयणीनो, ही सुपुल्ली खबर आमकां सांगता की आमी सगळीं यात्रेकारां, ह्या संवसारान आमी प्रवास करता. ह्या संवसारान आमची यात्रा करतना आमी कांयच घेवन येवंक ना. आणि या संसारातली यात्रा सोंपोवन बापा सरशी वेतना कांयच घेवन वेचें ना. आमचें क्रिस्ती जिवितूय एक यात्रा आसा. आणि न्हयच आमचें क्रिस्ती जिवीत, आमचें मनशाचें जिवीत एक यात्रा जावन आसा. आमी मनीस कशे ही यात्रा करता, आणि आमच्या पवित्र स्नानाच्या दिसांतान आमी जेजूचे शीस कशे बावार्थाची यात्रा करता. आणि जावं ही मनीसपणाची यात्रा करतना, जावं आमची बावार्थाची यात्रा करतना, देव सदांच आमकां सांगात करता म्हूण न्हयच पवित्र पुस्तक, पूण आयची वाचपांय आमकां खात्री दितात. पवित्र पुस्तकाचे सुरवेकूच आमी वाचतां, कोण भाशेन देवानी श्रिश्टी रचतोच आणि मनशाक मोगान रचतोच. देव मनशा सांगात आसलो, आदांव एबे सांगात आसलो, तांकां सांगात दितालो, तांचे कडेन उलयतालो. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां कोण भाशेन देव नोये लागीं ताच्या पुता लागीं उलयता आनी म्हणटा, हांवें तुका तारवान घालून उदकांतल्यान हांवें तुका सोडयलो, तुका वाट आयलो. दुसरी उदकाचे बुट्टेन मेलीन जाल्यार तुका हांवें उदका उदेशी सुटका दिली. आनी आतां हांव तुजे लागीं, तुज्या भुरग्यां लागीं आणि तुझ्या आके संस्थे लागीं ह्यो करार करता. तुका आनी केन्नाच कसलेंच वायट जावचें ना. बुट्टेच्या उदकान तूं आनी तुजी संसोत केन्नाच मरची ना. देव नोये कडे आनी नोये उदेशी आकेश श्रिस्ती कडे करार करून आपूण तांकां सांगात करतलो, आपूण तांचे बरोबर यात्रा करतलो म्हूण भास दिता. आनी आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्यवंत पेद्रू आमकां जेजूची खबर सांगता. भाग्यवंत पेद्रू आपले चिटीन म्हणटा, जेजू निरोपराधी आसलो आनी निरोपराधी जावनूय तो आमचे खातीर खुर्सार मेलो. खुर्सार आपले रोगोत वारोवन पुनर्जिवन जावन ताणे आमचे कडेन एक सासनांक तोखता तसलो करार केलो. आनी ह्या करारान आमकां बावतिस्मा उदेशी बांटो मेळ्ळो. भाग्यवंत पेद्रू म्हणटा, जे भाशेन देवान नोयेक उदका उदेशी वाटायलो आणि ताचे लागीं करार केलो, तेच भाशेन बावतिस्माच्या उदका उदेशी आमकां ह्या करारान भितर काडली, देवाच्या राज्याची भागीदारां आमकां केली. भाग्यवंत पावलू आपले चिटींनी आमच्या बावतिस्मा उदेशी आमची बावार्थाची यात्रा आमी सुरू केली तेन्ना कसली विस्मितां घडलीं ते भाग्यवंत पावलो आमकां सांगता. भाग्यवंत पावलो म्हणटा, आमच्या पवित्र स्नाना उदेशी
आमकां जेजूच्या मरणान बुडयली, ताच्या पुनर्जिवंतपणान आमकां वांटो मेळ्ळो। जेजू सवें आमी नवी रचना जाल्या, जेजूक आमी न्हेसल्यांव, एकामेकाची जेजू सवें आमी भाव भयणां जाल्यो। बापा भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानान भाग्योंत मार्कू आमकां जेजूचे यात्रेची खबर सांगता। आमची सोडवण करूंक जेजून आख्या मनशा कुळा सांगता आपली यात्रा केली। आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां आपल्या जिविताचो निमाणो भाग, आपलो सोडवणेचो वावर उक्तेपणी सुरू करतना जेजू अरण्यान यात्रा करता। पवित्र आत्मो ताका अरण्यान व्हरता, आनी अरण्यान ही यात्रा करतना मागणें करून, उपास करून, बापाचें उतर आयकून, ताचेर नियाळ करून बापा लागीं आपलो संबंद खोलायता। कोण भाशेन आपले बापाचें सोडवणेचें कार्य मुखार व्हरूंक जाय हाचेर खोलायेन नियाळ करता। आनी अरण्यांतली यात्रा करतना देंवचाराच्या ताळण्यांचेर झूज मांडून तो जैतिवंत जाता। आनी अरण्यांतली यात्रा सोंपतोच जेजू गालिलेयाक दुसरी यात्रा सुरू करता। जुआंव बातिस्ताक कोयदी केला म्हूण गोमतोच जेजू गालिलेयाक आपली यात्रा सुरू करून सोडवणेचो संदेश गाजयता आनी म्हणटा, काळ भरलो, देवाचें राज लागीं पावलां, मन बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात। बाबा भयणीनो, आमच्या बावतिस्मा उदेशी आमकां देवाच्या राज्याची भागीदार जावंक वांटो भाग मेळ्ळा। आमकां जेजून पवित्र स्नाना उदेशी आपल्या राज्याचे नागरीक केल्या। तर हें देवाचें राज म्हळ्यार कितें काय? हें देवाचें राज जेजून आपल्या मरणा पुनर्जिवंतपणा उदेशी आमकां मेळून घेतलेलें नवें जिवीत जावन आसा। आनी ह्या जेजून सोडलेल्या नव्या जिविताक थोडे बाजू आसात। देवाचें राज म्हळ्यार पयले सुवातेर देवा लागीं नवे संबंद। आमच्या पवित्र स्नाना उदेशी आमी बापाचीं आपुरबायेचीं भुरगीं जाल्या, जेजूचीं भाव भयणां जाल्या। देवाक आब्बा बापा म्हणलो करतलो पवित्र आत्मो आमकां मेळ्ळो। बाबा भयणीनो, पवित्र स्नाना उदेशी आमी नोयच बापाचीं भुरगीं जाल्या, जेजूचीं भाव भयणां आमी जाल्या, पवित्र आत्म्याचीं मंदिरां आमी जाल्या। आनी देखून आमची पयली वयली जबाबदारी देवाच्या राज्याची नागरिका कशी, देवाक आमच्या जिवितान पयली स्वाद दिवं। जे भाशेन जेजून बापाक पयली वयली स्वाद दिली मागण्या उदेशी, ओगेपणा उदेशी, देवाच्या उतराच्या नियाळा उदेशी, बापाचें उतर आपल्या काळजांत बाळगून दवरून ताणें बापाक पयली स्वाद दिली, तेच भाशेन आमचे जेजूच्या पाटलावदाराची जबाबदारी आमच्या दिसा दीस पडट्या जिवितान देवाक पयली स्वाद दिवं। मागण्या उदेशी, देवाच्या उतराच्या वासपा नियाळा उदेशी, संस्कारांचे समरोमणे उदेशी, खेरीत भाशेन मिसाचे भेटे उदेशी देवाक पयली वयली स्वाद दिवंक आमची जबाबदारी। ह्या पिराजीत काळान आमच्या जिविताचेर नदर मारून आमी खरेंच देवाक पयली स्वाद दितांव काय? ओ देवाचे सुवातेर आमच्या जिवितान दुसरे देव उपजल्यात जाल्यार खोलायेन नियाळुया। गुडेक ग्रेस्तकाय पयशे आमचो देव जाला काय? गुडेक आमचें गर्ब, आमची मिजास, संवसारी फोसपायो असल्या देवांक आमी बसूंक लागल्यांव जाल्यार ह्या पिराजीत काळान ह्या देवांक पयस जावया, देवाक आमच्या जिवितान पयली वयली स्वाद दिवया। दुसरी बाजू, आमी पवित्र स्नाना उदेशी बापाची भुरगीं जावन आमकां खरें मेकळेपण मेळ्ळां। भाग्योंत पावलू गालासेकारांक बरोवन म्हणटा, देवान तुमकां स्वतंत्रायेन जियोंक आपयल्यान, यू आर कॉल टू फ्रीडम। पूण भाग्योंत पावलू म्हणटा हें मेकळेपण, ही स्वतंत्रताय तुमच्या कुडीच्या वोंडावण्यांची एक गुलाम जावन ओगडाय नाकात। पूण ही स्वतंत्रताय एकामेकाची सेवा चाकरी करून ही स्वतंत्रताय दाखोयात। थ्रू फ्रीडम सर्व वन अनादर, देवाचें राज म्हळ्यार
मेकळेपणान केल्ली एकामेकाची सेवा आनी हेच आमच्या ह्या गोवळी कोर्साचो विशय आमकां उगडास करता. जेजून सगळ्यांची सेवा केली आनी आपल्या शिसांचे पांय धुल्या उपरांत ताका सांगलें, हांवें तुमकां केलां, हांवें तुमकां देख दिल्या, तशेंच तुमी करात. जेन्ना आमी मेकळेपणान एकामेकाची सेवा चाकरी करता, दुबळ्या धाकट्याक, गरजेवंताक, पिडेस्तांक, समाजाचे देगेक जियेतल्यांची आमी सेवा करतांव, तेन्ना आमी देवाच्या राज्याचे नागरीक कशे जियेतो. ह्या पिराजीत काळान एक एकलो आमी आमकांच विचार करुया, खरेंच हांव मेकळेपणान दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करतां काय, हांव आपलेपणांचो गुलाम जालां काय, हांव म्हाका देव समेस्तांक असली आमची क्रिस्ती वागणूक जाल्या काय. आमी एकामेकाची सेवा चाकरी करतांव जाल्यार उदीक उर्बेन ती करूंक वावरुया, पूण आमच्या आपलेपणाचे गुलाम कशे जियेतांव जाल्यार ह्या पिराजीत काळान आमचें जिवीत नव सोरावून सेवे चाकरेची वाट आमी धरुया. तिसरे सुवातेर देवाचें राज म्हळ्यार सेवे चाकरे उदेशी आमचे मदें भाव भयणपणाचो एक सार. बाबा भयणीनो, आमी जाणो कोण भाशेन पयलीं क्रिस्तांवां एका काळजाची एका मनाची आसलेली, आनी हे भाशेन जेजूचे एकचाराचे सोपण ती आपल्या जिवितान साकार करताली. जेजू ह्या संवसारान आसतना मनशां मदें एकचार बांदूंक वावुरलो, तो वेता थंयचोर लोकांच्यो उरपोंजी ताचे सोरभोंवतीं चेसताल्यो, तो तांकां समुदाय कशे एकठांयतालो, आनी आपूण मोरचे आदीं हे समुदायाचें आपलें सोपण ताणें बापाक उबारलें. बापा, जसो हांव आनी तूं एक, तशेंच ते म्हजे शीस एक जावं. जेन्ना आमी जेजूचे शीस एकचारान जियेतांव, एकचार आमच्या घराब्यांनी, एकचार आमच्या सेजा सामार आमच्या समुदायांनी, एकचार आमचे फिरगोशेन, एकचार आमच्या धर्म प्रांतान, एकचार आमच्या गोंयच्या समाजान, जेन्ना आमी एकचाराची मनशां कशी जियेतांव, तेन्ना आमी देवाच्या राजाचे नागरीक म्हूण दाखयतांव. बाबा भयणीनो, एकचाराची हातयारां कशी आमी जियेतांव जाल्यार देवाक आर्गां दिवया, पूण आमचे मदीं आमी दुस्पोटीची हातयारां जाल्यांव जाल्यार, आमच्याच घराब्यान रागाचो उजो पेटला जाल्यार, आमच्या सेजा सामारा दुस्मानकायेच्यो ओंटी उब्यो जाल्यात जाल्यार, आमच्या समाजान आमी फुटी वेगळो जार घाला जाल्यार, ह्या पिराजीत काळान आमचें जिवीत नव सोरया, वेगळो जाराच्यो वाटो सोडून दिवया, एकचाराची वाट आमी धरुया. आनी चवथे सुवातेर देवाचें राज म्हळ्यार एकचारान जियोन आमचे सोरभोंवती जेजून हाडलोलो उजवाड फांकूंक. जेजून आपल्या शिसांक सांगलेले, तुमी संवसाराचो उजवाड, तुमी प्रितुमेचे मीठ, तुमी समाजाचें कोमीर जावंक जाय. बाबा भयणीनो, पयल्या क्रिस्तांवांच्या जिवितान आमी पळयतां कोण भाशेन ती एकचारान जियोन एकामेकाची सेवा चाकरी करून जेजूचे बरे खबरेचो उजवाड फांकयताली. तांचे जिवीत पळोवन लोक म्हणटालो, पळयात ती कांय बरी एकचारान जियेतात, एकामेकाची सेवा चाकरी करतात, गरजेवंतांक पावतात, दुस्मानांक बक्षितात. आमी तांच्या जोम्यान भितर सरुया, आमची जबाबदारी. जेजूच्या एकचारान जियोन पवित्र आत्म्यांच्या बळान आमच्या जिवितान स्वताचो उजवाड, नितीचो उजवाड, शांतीचो उजवाड, प्रमाणीकपणाचो उजवाड फांकूंक. बाबा भयणीनो, आमच्या जिवितांतल्यान आमी सत, नीत, शांती पसरायतांव जाल्यार देवाक आर्गां दिवया, हें सोदी कुर्बेन आमी करूंक वावरुया. पूण आमी शांतीचे दूत कशे जिवचे सुवातेर, आमी स्वताची मनशां जावचे सुवातेर, आमी भ्रश्टाचाराचे गुलाम जाल्यांव जाल्यार, फोटींगपणांक आमी सांपडल्यांव जाल्यार, आमी दुस्मानकाय दुस्पोट घालतांव जाल्यार, ह्या कोरेस्मांच्या काळान आमच्या जिविताचेर नदर घालून आमचें जिवीत नव सोरावया. देव आपले काकळुतीन आमकां हो कोरेस्माचो काळ दिता. फुडल्या वर्सा तुमी आनी हांव आमकां हो कोरेस्माचो काळ फावो जातलो जाल्यार आमी नकळो. देवाची काकळूत आमकां मागुया, पवित्र आत्म्यांच्या बळान आमचें जिवीत नवसो रावूंक वावरुया. आनी हेंच आमकां आमचो पाप सायब फ्रांसिस्क
मागीत असा. परिशोधीक सभा आमकां बांदूंक आपयता. परिशोधीक सभा म्हळ्यार दुसरी न्हय, जेजूच्या एकवटान जियेतली, बाबार्थान आपली पावलां मागतली, दुसऱ्यांची मोगान सेवा चाकरी करतली, एकवटान जियेतली आनी समाजान जेजूचो उजवाड फांकयतली. पवित्र सभा जावन आसा. ह्या कोरेस्माच्या काळान आमी सगळीं आमच्या जिवितान पातकाचें गुलामपण सोडून, आपलेपणाच्यो वाटो सोडून आमचें जिवीत नवसोरावया. आनी आमच्या धर्म प्रांताच्या आस्कऱ्या भाशेन जेजूक आमच्या जिविताचो मास करून, एकामेकाची सेवा चाकरी करून, एकचाराचे संबंद घोट करून आनी आमच्या समाजान आमच्या बाबार्थाचो उजवाड फांकोवन आमच्या गोंयच्या धर्म प्रांतान खरी परिशोधीक सभा आमी सांगाती बांदूंक वावरुया. आनी हेंच करूंक आमचे सुर्गींचे आवयचो, पवित्र सभेचे आवयचो आदार आनी मोजोत ह्या मिसान आनी ह्या कोरेस्माच्या काळान आमी खोतखोत्यान मागुया.